पहिले आम्ही आज असा म्हापशेलांत देवकी कृष्णाचें देवूळ हांगा आसा आनी ताच्या समोरलो हो रस्तो पयला हांगा एक ड्रेनेज आसा आनी ह्याय बाजूक अशी ड्रेनेज आसा पण ही ड्रेनेज पुरयल्या आतां वेवस्थीत ताका नियोजन केल्लें ना। हांगा ही जी ड्रेनेज आसा ती ड्रेनेज पळय ती टोटल जी आसा ती कचरो आयला आनी सगळो हांगा एकठांय जाला आनी सगळे एकठांय जाल्ल्या कारणान हांगा हें उदक जें पळय आसा हें सगळें ड्रेनेजी वयल्यान वता, सगळें गटाराच्या वयल्यान वता आनी हांगा जो पळय हो रस्तो जो पळय आसा तो सगळ्या रस्त्या वयल्यान हें उदक वता। आतां हें कितले तेंप जालें, हे मे म्हयन्यान एप्रील मे म्हयन्यान हें प्रोविजन खरें पंचायतीन करप आसता पण तें पंचायतीन प्रोविजन केल्लें दिसना। आनी दुसरी गोश्ट ते फुडले जे पळय गटार आसा न्ही हे जे पळय हांगा टायल्स ह्यो घाल्या फातरी घाल्या ह्यो फातरी अननेसेसरी घाल्या, हांगा त्या फातरीक कांय अर्थ ना आनी हे गटर सगळें पुरयला। वास्तवीक हे हांगा वेवस्थीत नियोजन करपाक जाय आशिल्लें पंचायतीन। हें उदक जें रस्त्या वयल्यान वता ताजेंय नियोजन कांयच केल्लें ना। एकंदरीत हांगा घुसपागोंदळ आसा आनी ही ड्रेनेज जी पळय आसा पूर्ण भरलेल्या कारणान हांगा सगळें उदक रस्त्या वयल्यान वता आनी लोक जे पळय हांगाच्यान येता वता तांकां खूबच त्रास जाता।